कडेन आसा की हांगासर फक्त तेंच्यो बसी आनी फुडलो आरसो जो आहा ताजेर उदक मारपाचें, बाकी क्लीन बी करपाक तांकां हांगा परमिशन ना, तेंगे अलाव करूंक ना आनी स्ट्रिक्ट तेंची एक्शन घेतली कडेन आसा. त्याच प्रमाणे हांगा तेंच्यांनी गार्बेज बी आसली हांगा उडोवप ना, तांकां एक सायडीचेर आमी तांकां एक आमची ह्या शेड आहा थंय तांकां उडोवपाक लायिल्ले कडेन आसा. आनी हांवें आतां इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आहा की हेज्या फुडें हांगासर ती गाडयो बी धुवपाच्यो जावं सगळे कांयच करपाक मेळपा ना. तशेंच हांगासर नुस्त्याच्यो गाडयो ज्यो आसा तेजेरूय हांवें सांगलां की आयज पासून फाल्यांच्यान जर गाडयो हांगासर नुस्त्याच्यो लावपाक, बाकीची क्लिनींग बी हांगासर कंप्लीट बंद आसा. आनी समज जर जावना जाल्यार तुमी एक पुलिशेक लेटर करपाचें की फुडें ती स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाचें. आनी रातचें बी हांगासर पळय ते घाण जाता आनी कितें जाता सगळी कंप्लीट बंद जावपाचें. कारण आमी गेल्ल्या 4 दिसां पयलीं हांगासर 8 दिसां पयलीं आमी जवळ जवळ 4 ट्रक आमी गार्बेज हांगासर व्हेल्ली कडेन आसा. गव्हर्मेंटाच्या नेमी रुला प्रमाणे 15 वर्साच्या नंतर बशी चलोवपाक मेळना, त्या प्रमाणे आमी त्यो 15 वर्साच्यो बशी खुबश्यो आमच्यो आमी स्क्रॅप केल्ले कडेन आसा. आतां खंय तरी एक बशी तुमकां जर दिसता धुंवर आयलो अशें म्हाका दिसता तें खंय तरी इंजिनाचें काम बी कितें आसपाक शकता. सो हांव तें पळोवन घेता, पूण आमी 15 वर्साच्या वयर बशी आमी चलयना. सरकाराच्यो एक कायद्या प्रमाणे प्रायवेट बशी 15 वर्सां ट्रान्सपोर्ट चलता, पूण आमचे कदंबा गव्हर्मेंटाचे आसल्या कारणान आमकां 15 वर्सां नंतर खाली करचे पडटा. आमी हालींच 54 बशी आमी स्क्रॅप केला, तेज्या पयलीं आमी केल्ल्यो आमच्यो 80 सुमार. सो आनी फुडल्या 27 म्हटल्यार आमच्यो 200 बशी केल्या आनी फाटल्यान तेंचे सगळी गार्बेज बी आसलेली जवळ जवळ आमी 4-5 ट्रक सगळी काडून ते क्लीन केल्ले कडेन आसा. पूण ते बसी धुवप अजून बंद जायना, अजूनय चालू आसा जाल्यार हांव आतां हांव विजीट करता आतांच आनी हांव पळयता आनी आमच्या हांकां आपोवन सकाळी जेन्ना बसी पावता 10 ते 11 त्या दरम्यान बसी वॉश करप चालू. जवळ जवळ 4 ट्रक सुमार ती घाण सगळी आसली ती आमी जस्ट 15 दिसां पयलीं क्लीन केला आमी. ते सगळ्यो ज्यो इंडस्ट्रीड बशी आसात त्यो सगळ्यो थंय पार्कींग करता, ते थंय युरीन करता, ते पयले कडेन आनी आमी सगळे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक लायिल्ले कडेन आसा आनी ते क्लीन करून दिल्ले कडेन आसा.